Zain Almeida of Mapsa, who stabbed two men, including the critically injured Kampal resident Rafael da Costa, at dawn on Sunday outside a Panjim City pub, has been remanded to police custody. Rafael is being treated at GMC Bambolim for severe head injuries and has lost his left eye. Zain, who had fled the crime scene after attacking his victims with a sword, was arrested later on Sunday. He was produced before the Judicial Magistrate First Class, who remanded him to police custody on Monday. The police, however, are yet to recover the sword used by Zain in the attack. Meanwhile, family sources of the victim Rafael da Costa said he is still serious and may require more surgeries. He has already been operated on Sunday itself, where doctors extracted his completely damaged left eye and also stitched his nose, which was reportedly hanging. काल सकाळी सुमेश जोझफ कुहिकट खोर्ली विलियस रावपी ताणें कंप्लेंट केली की 20 तारखेर एट अराउंड 5:40 hours at पाटो पणजी डावन द रोड ह्या पबा कडेन वन झेन आल्मेडा हाणें तो रावपी धुळेर ताणें दोग जाणांचे एसॉल्ट केला म्हणून. एक राजू सरीन एज 37 years रेजिडेंट ऑफ आर्तिनो आनी दुसरो राफायल पेरिग्रिनो द कॉस्टा एज 37 years रेजिडेंट ऑफ कांपाल. सो तांचेर असॉल्ट केला आनी दोगांयकूय इंजर्ड केला. पुलीस हॅव रजिस्टर्ड अ केस अंडर सेक्शन 307 of the Indian Penal Code and investigation is in progress. Investigation चालू आसा. Meantime त्या एक्युजाक कोर्टान हजर केला आसता ताका 7 दिसाचो रिमांड दिवपाक आयला. फुडली चवकशी चालू आसा. काल एक अंदाजे 5:30 सकाळी म्हणजे एक अत्यंत दुखद घटना म्हणजे पणजेकारांच्या आणि नॉर्मल गोंयकारांच्या दृश्टीन म्हणजे कितले सेफ आसात आमी हाज्या बद्दलची एक दुखद घटना म्हाज्या मित्राच्या बाबतीन घडली. डावन द रोड म्हणून जें पब आसा एक ताज्या भायर एका गोंयच्याच भुरग्यान म्हणजे मिसडायरेक्टेड यूथ आसतलो तो ताणें तलवार घेवन 2 म्हाज्या मित्रांचेर जबरदस्त अमानवी असो पाशवी असो हल्लो केलो आनी ह्या घटनेन सामकें म्हणजे म्हाज्या फ्रेंडाचें जें नुकसान जालां अतोनात नुकसान जालां. म्हणजे ताका आज हांगा हाडलो GMCन हाडलो आनी ताजो दोळो गेलो. सगळें ताजें मेंदू बिंदू हो जो आसा तो सगळो तसो तो क्रिटिकल कंडिशनान आसा. सो म्हाका एक प्रश्न विचारूंक जाय की आमी खंयच्या वातावरणान रावता काय म्हणून. म्हणजे अशा प्रकारचें वातावरण समजा गोंयांत जावपाक लागलें जाल्यार तें बरोबर न्ही. म्हणजे गोंयकारांच्या दृश्टीनूय आनी 4 लोकांच्या सेफ्टीच्या दृश्टीन अशा प्रकारचे आळाबंद हाडपाची सरकारान आळाबंद हाडपाची हाजेर गरज आसा. आनी पणजे सारक्या शहरान जो पब कल्चर जो वाडूंक लागला ताजेरूय खंय तरी मातशें सरकारान किंवा पुलिसीन तांचे वेवस्थीत नजर आसूंक जाय आनी तांकां वेवस्थीत एक रेग्युलेटेड म्हणजे तांकां रुल्स एंड रेग्युलेशन्स घालून म्हणजे एक 3च्या उपरांत तांकां फंक्शन करपाक दिवप ना अशें म्हाका फ्रँकली दिसता. कित्याक अशा प्रकारचे इन्सिडंट समजा घडत रावले जाल्यार आज हें म्हाज्या मित्रा कडेन जालां फाल्यां कोणूय हाका बळी पडूंक शकता. सो ह्या घटनेचो काल 5:30च्या दरम्यान म्हाजो मित्र इस्टर आशिल्ल्या कारणान क्रिश्चन धर्मीय तो ते एका रेस्टॉरंटान गेल्लो आनी मागीर भायर सरतना म्हणजे दुसरो जो भुरगो आशिल्लो ताज्या बरोबर एक चली आशिल्लें. सो तांच्या मदीं कितें तरी जालें म्हणजे तिसऱ्या मनशान कितें तरी 4 गजाली केल्यो आनी मातसो एक आर्ग्युमेंट जालो आनी ह्या भुरग्यान जो मनीस कोण तो नांव ताचें कितें रे नांव जो मनीस जो आशिल्लो ताणें सरळ सुरी काडली तलवार काडली आनी सरळ तो जपाजप वार करपाक लागलो म्हज्या मित्रांचेर आनी त्या हातूंतल्यान म्हणजे इन फ्रॅक्शन ऑफ सेकंड म्हणजे 30 सेकंदाच्या भितर हे सगळो प्रकार जालो आनी जबरदस्त म्हाज्या मित्राची हें जालें म्हणजे हानी जाल्या म्हणजे अत्यंत क्रिटिकल कंडिशनान तो GMCन सद्या एडमीट आसा. सो अशा प्रकारची घटना परत घडप हें बरोबर न्ही पणजे सारक्या शहरान.